40 किलोमीटर पैस जेजू तंका आपोवन व्हरता. आमकां 40 किलोमीटर वचूंक आज मुखाल घंट्यान आमी पावता. पूण तवळ ते सोलोन वेताले, ताणें काय एक दीस काडलो काय दोन दीस काडले काय कळीत ना. आनी थंयसर पावून त्या देवळा मुखार त्या मुर्ती मुखार जेजू तांचे लागीं विचारता, लोक हांव कोण म्हूण म्हणटा. आमी हरी एकली विशेस, त्या देखून जेजू विशेस युनीक सडवणदार न्ही बगार. ही इज दी ओन्ली सेवियर. तो सडवणदार तो एकलो मात्र. आनी देव म्हणटा 7 पावटी 7 दीस त्या शार असो बोवाडो काडा, आनी 7व्या दिसा 7 पावटी बोवाडो काडा आनी व्हडल्यान बोब घाला. तांकां देव तो एकलो मात्र देव म्हूण कळीत आसलें. ताच्या उपरांत ती देवाक सोडतात आनी अन्य देवा फाटल्यान येतात, दुसऱ्या देवा फाटल्यान येतात. कोडियाळ कातोलीक क्रिस्तांवां ती मागण्याक येतात, मीस करतात, आराधन करतात, हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हणटात. ताच्या उपरांत बोटा कशी न्ही वेतात. आज आमची काणी तशीच जाता गे म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. आमी कित्याक दुसऱ्या देवा लागीं वेचें? कित्याक म्हळ्यार जेजू कडे जायनातल्यार तो कोण म्हणी, तो बोटान दाखयलो देव म्हणी म्हाका हात धरतलो म्हण एकलो एक आमचो थोड्यांचो भावार्थ. तूं म्हजो पाटलाव करताय तर म्हजो मात्र पाटलाव कर. आमचो देव इल्लो मोस्त्री देव. जेजू क्रिस्त थंय भोवमगाळ भावना आनी भयणीनो. आज जेजू आपल्या शिसां समोर आनी आमचे समोर दोन सवालां दवरता. पयलें, लोक हांव कोण म्हूण म्हणटा, आनी दुसरें तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात. आज जेजू आपल्या शिसांक काणयेन सेजारैया फिलिप्पी म्हणल्या एका नांवाच्या एका शहराक तांकां व्हरून गेलो. सडावत जेजूचें काम, जेजूचें मिसांव कितें आसलें तें गालिलियाच्या भोंवतणी आसलें. आनी आज तांकां तो 40 किलोमीटर पयस जेजू तांकां आपोवन व्हरता. आमकां 40 किलोमीटर वचूंक आज मुखाल घंट्यान आमी पावता. पूण तवळ ते सोलोन वेताले, ताणें काय एक दीस काडलो काय दोन दीस काडले काय कळीत ना. पूण थंयसर वेता आसतना शिसांच्या मतींत आसलें कोण ना. वो आमकां हांगासर कित्याक आपोवन व्हरन येता काले म्हणून एक सस्पेन्स आसलें कोण ना. पूण जेजू कांय तांकां विचारना, कांय तांकां सांगना. आनी थंय शेजाऱ्या फिलिप्पी पावल्या उपरांत जेजू तांकां हीं सावलां विचारता. आमकां कळीत आसूंक जाय शेजाऱ्या फिलिप्पी रोमी चक्रवर्तीच्या नांवा फाटल्यान त्या शहराक नांव दिल्लें. आनी शेजाऱ्या फिलिप्पींत थंयसर जॉर्दन न्हंय उपजून थंयसर वाळटा. थंय इज्रायलांत उरलें सगळ्यांनी सुखी आसलें, मरुभुमी आसली. पूण ह्या जाग्यार जॉर्दन न्हंयच्या पलतडी आनी अलतडी थंयसर जीव आसलो, थंयसर 5व्या आसलें. आनी हजार वर्सां आदीं तावन थंयसर जीव आसा देखून, 5व्या थंय आसा देखून जायत्या हेरा धर्माच्यांनी थंय तो जागो तांच्या धर्माचो प्रमुख स्थान कन घेतिल्लो. आनी थंयसर जावं पुरो जेजू तांकां थंयसर व्हरता आसतना थंयसर दुसऱ्या दुसऱ्या देवांचीं ल्हान ल्हान देवळां वा ल्हान ल्हान मुर्ती अशें जायतें थंयसर आसलें जावं पुरो. आनी थंयसर पावून त्या देवळां मुखार त्या मुर्ती मुखार जेजू तांचे लागीं विचारता, लोक हांव कोण म्हूण म्हणटा. ह्या दिसांनी आमकां थोडे पटी वाचूंक आयकूंक आनी थोडे पटी थोडे प्रवचन करतात. जीजस इज अ युनीक सेवियर म्हणटात, जेजू एक विशेश सडवणदार म्हणून. हाचो अर्थ कितें? विशेश सडवणदार म्हळ्यार आमी युनीक, आमी कोंकणीन ट्रान्सलेट करतना विशेश जाता म्हळ्यार थंयसर 100 दुसरे वा ताच्या किसर दुसरे सडवणदार आसात, तांच्या मदें जेजू एक स्पेशल, जेजू युनीक. आतां आमी सक्कड युनीक वयम, आमी सक्कड विशेश. म्हजे बरी दुसरो कोणी ना, ताच्या बरी ती ना, तिचे बरी ते ना, कोणी ना. आमी हरी एकली विशेश. त्या देखून जेजू विशेश युनीक सडवणदार न्ही बगार. ही इज दी ओन्ली सेवियर. तो सडवणदार तो एकलो मात्र. आनी जेजू आज आमचे लागीं सवाल विचारता, हांव कोण म्हूण तुमी म्हणटात. ह्या दुसऱ्या जायत्या देवा मदलो एकलो वा हांव मात्र एकलो देव? आनी ह्या सवालाक आमी आज जाप दिवंक आसा. आमी हांवें सांगलें थंयसर जॉर्दन न्हंय वाळटाली आनी थंयसर जायतें 5व्या थंयसर जीव आसलो. आनी सडवणाचे जायते गूट जॉर्दन न्हंयत आमकां पळोवंक मेळटात. इज्रायल पर्जा इजिप्तांत भायर आयल्या उपरांत ती अरण्यान भोंवली
ताचा उपरांत जॉर्दान ने उतरल्या उपरांत ताणें पयले पावटी बसायल्ल्या गांवाक ताणें पांय तंकलो आनी जॉर्दान ने उतरल्या उपरांत तांकां मेळचें पयलें शहर जावन आसलें येरिको आनी त्या शहराक थंयसर पागोर आसले व्हड व्हड आनी तांकां तें शहर उतरोवन वचोंक जावंक ना ते वळू ती देवाक बोब मारतात आनी देव म्हणटा सात पावटी सात दीस त्या शहराचो बोवाडो काडा आनी सातव्या दिसा सात पावटी बोवाडो काडा आनी व्हडल्यान बोब घाला आनी ती कोंब फुंकून व्हडल्यान बोब घालतना सगळ्या त्या शहराचे ते पागोर ते कोसलोन पडटात आनी इज्रायल परसा थंय तो बसायल्ल्या गांवाक पयले पावटी पांय धांकता थंयसर त्या इज्रायल परजेन देवाची कृपा अनुभव केली तांकां कळ्ळें हो एकलो मात्र आमचो देव हाचे शिवाय दुसरो देव ना आनी ही कृपेची जर आमी बोग जाय जाल्यार आमी जेजू मात्र म्हज्या जिणेचो सर्वणधार म्हूण आमी वळखून घेवंक जाय आनी आमी सडावत तें वळखून घेता पूण ह्या इज्रायल परजेन कितें केलें उपरांत तांकां देव तो एकलो मात्र देव म्हूण कळीत आसलें ताचे उपरांत ती बसायल्या गांवां गेली तांचो जागो मेळ्ळो सगळें शांत समाधान सुख संतोश सगळें आसलें ताच्या उपरांत ती देवाक सोडतात आनी अन्य देवा फाटल्यान येतात दुसऱ्या देवा फाटल्यान येतात कित्याक हांव हें म्हणटा म्हळ्यार आयच्या काळार आमी हांगासर जायतीं जाणां तुमी तुमकां म्हण हांव बोडचो की ना पूण जायतीं कोडियाळ कातोलीक क्रिस्तांवां ती मागण्याक येतात मीस करतात आराधन करतात आलेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हणटात ताच्या उपरांत बोटा कशी न्ही वेतात फितीसपणां माट मंत्रां तेंय करतात तुमी थोड्यांक हे कांय नवाल म्हूण घडोवंक पुरो पूण आमचे मदेंच कोडियाळांत आज हें जायतें घडोवन आसा हिंदू भाव भयणीक तांकां 3 करोड देव आसात तांकां त्या 3 करोड देवां पैकी जेजू एकलो देव म्हणोंक तांकां कांय चड कश्ट नात हांव इस्कॉलांत शिकता आसतना म्हजो एकलो सांगाती आसलो आमी एक पावटी बासार खंय वचोन आसल्या खंय एक दिवळ आयलें अशें केलें मागीर एक खंय एक इगर्ज आयली परतून अशें केलें मागीर परतून एक कडेन पडली आयली परतून अशें केलें हांवें पळयलें सर पळयलें मागीर ताचे लागीं सांगलें आलें सायबा तूं मापळी न्ही तूं क्रिस्तांवी न्ही पूण तूं कित्याक पडली येताना इगर्ज येताना तूं कित्याक देवाचो उगडास करताय देखून तो म्हणटालो म्हाका देव खंयचो जाल्यार जाता म्हाका देवान परिक्षेंत एक पास केल्यार पुरो आज आमची काणी तशीच जाता गी म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयणीनो आमी कित्याक दुसऱ्या देवा लागीं वेचें कित्याक की म्हळ्यार जेजू कडेन जायनातल्यार तो कोण म्हणी तो बोटान दाखयलो देव म्हणी म्हाका हात धरतलो म्हण एकलो एक आमचो थोड्यांचो भावार्थ आनी जेजू म्हणटा तशें केल्यार जायना तूं देव म्हणटाय तर हांव एकलो मात्र तूं म्हजो पाटलाव करताय तर म्हजो मात्र पाटलाव कर आमचो देव इल्लो मोसरी देव दुसऱ्या देवा फाटल्यान वेचें तो केदींच तो सोसून व्हरिना आयच्या पयले वचपाक आमी या ह्या दिसांनी तुमी देवाचें उतर आयकतात जाल्यार सदां मिसाक वेचें जाल्यार आदल्या हप्त्यात हांव आमी उत्पत्ती पुस्तकांत आमी वाचोन आसा थंयसर देवान संसार असलो ताच्या उपरांत कितें सगळें जालें आनी कालच्या दिसा बुर्तुगाल आयिल्लो आमी वाचलें आनी आज नोये ताच्या आर्कांत हांव भायर येता आनी देव ताका आशिर्वाद दिता आमी पळयता देवान सगळें नाश केलें आनी नोयेचें कुटां मात्र राखलें कित्याक म्हळ्यार नोये देवाचेर मात्र भवार्थान बरो वचोन तो आसलो ताका देवाची वळख आसली तो जावन आसलो नितळ मन आसो माते वचो वांजेल 5 अध्याय 8 वळींत जेजू थंयसर म्हणटा नितळ मनाची कितली मागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो आनी नोयेक देव सांगता तूं एक आर्क बांद ताच्या भितर वचूं आनी तुका हांव शाबीत राखतलो आतां पळया नये आर्क बांदता आसतना तें कांय ल्हान न्हय व्हडलें आर्क कोणें लोकांनी येवन विचारलें आसा तूं कालें करना साय साहेबा नोयेन सांगलें आसतलें अशें अशें बुर्तुगाल करता तुमी तुमची जिणी परिवर्तन करया खंडीत जावं देव तुमकां राखतलो सांबाळतलो पूण ते ताका पळोवन हांसले कोण हो हें कालें उलयता आमी खावन पियोन गम्मत मारच्यार आसा आनी तूं बुर्तुगाल आनी कितें म्हूण तूं उलयता इन्हें ते कोणी ताच्या उतराक ताणी कान दिवन आसतलो आनी ताच्या उपरांत तो आर्काक वेता देव ताका सांबाळटा आनी ताचे उपरांत भायर आयलें तर आज आमी आयकलें देव ताका आशिर्वाद दिता आनी आशिर्वाद कितें ते वाडा आनी सडा संसार बरा देव एक पावटी न्ही 2 पावटी आज आमी देवान ते आशिर्वाद दिल्ले आमी आयकलें आतां न्हय एक पयल्ले पावटी न्हय एक मात्र गे देवान हो आशिर्वाद दिल्लो ताच्या गे पयलें देवान आशिर्वाद दिला कोणाक आ
आदाक आनी एवेक देवान आशीर्वाद दिल्लो वाडा आनी सडा संसार बरा देवान सो दिसांनी संसार रचलो उजवाड वनस्पती सगळे एका शिकारा बरी एका पटल्यान एक रचले आनी सगळोसो मुकूट जावन देवान मनशाक रचलो आनी मनशाक देवान गिन्यान दिली समजणी दिली आनी देवान ताका आशिर्वाद दिलो सर्व बरें जावन दी तुका म्हळें पूण मनशान कितें केलें मनशान पाताक केलें ती मेळ्ळी जाली देवतान पयस सरली फात्रा काळ जाची ती जाली आनी देवान क्रिस्ता थंय आमकां आमचें मेळ्ळें आसलें कितें तें ताणें काण वेलें एझेकियेल प्रवादाच्या ग्रंथान मुळातारवो अध्याय इप्पत्तारवे वेळींत आमी थंयसर पळयता हांव देव म्हणटा हांव तुमकां एक नवें काळीज दितां फात्राचें काळीज आसलें काण हांव तुमकां मासा रक्ताचें काळीज दितां तुमचें तें गलीज जाल्लें मेळ्ळें काळीज काण हांव तुमकां नवें काळीज दितां आनी नवें काळीज नवें जिवीत नवी कुर्पा हाडून आयलो जेजू आज ताच्या शिसा लागीं आनी आमच्या लागीं विचारता हांव कोण म्हूण तुमी म्हणटात आनी पेद्रू जाप दिता तूं जावन आसा एक क्रिस्त क्रिस्तोस म्हणजे माकलोलो जेजू मात्र न्ही आमी सकड जेजू थंय माकलेली जावन आसा आमच्या पवित्रस्थाना वेळार हांगा क्राउन ऑफ अ हेड म्हणटात थंयसर याजक आमकां तेलान माकता आनी आमी त्या माकणे वरवीं जेजूच्या याजकपणांत जेजूच्या रायपणांत आनी जेजूच्या प्रवादपणांत आमी भागीदार जाता देखून आज आमी सदांच्या संवय अर्मिसाक येवंक ना हर एका ब्रेस्तार आमी मिसाक वता म्हणून वा जेजू बाळकाच्या नव्यान आखेता म्हणून संवयर आमी मिसाक येवंक ना बगर आमी माकलेली मनशां जावन आमी आज मिसाक आयल्या आनी बाळोक जेजू आमकां वळखता तुमी पळया ल्हान भुरग्यांक तुमकां त्या भुरग्यांची वळख आसूंक पुरत पूण त्या भुरग्याक तुमची वळख ना तर तुमी कांय ताका उखलूंक वेतात तर किस दिवंक वेतात तर भुरगें हात कुडपिता रडता प्रतिबटन दाखयता पूण आज आमी जाणाव आमी माकलेली मनशां आमी आज जेजू बाळका कशीन आयला आनी जेजू बाळकू आमकां वळखता आनी त्या जेजू बाळकाक आमी आज सांगूंक जाय तूं एकलो मात्र देव तुजे शिवाय हांव खंयच्याच देवाक पातेना तुजे शिवाय हांव खणाय पटल्यान वसना जावं तो लिंबो दिवचो जावं तो माट मंत्रा करचो जावं तो बोटू हांव ताच्या पटल्यान वसना तूं एकलो मात्र म्हजो देव आनी केदे जाणा आमी जेजूक मात्र एकल्याक मात्र आमचो देव करता आमी माकलेली जाता हांवी क्रिस्त जाता आनी गलात घरांक बरयल्या पत्रांत सांग पावलो थंयसर बरयता दुसरो अध्याय बारावे वळींत आसतावन हांव न्हय बागार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता जर क्रिस्त म्हजे थंय जियेता तर आमी कशें आसूंक जाय आमी गर्वान फुलोंक जाय आमी त्या क्रिस्ताक न्हेसल्ल्या त्या भर्मान आमी आसूंक जाय आनी असले एका कुरपे खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया आमेन.